देव बरो दीस दिवं भावाक आनीक भयणाक सगल्यांक देव बरो दीस म्हणटा आनी खेरीत भाशेन आयज हो व्हिडिओ कोता म्हजें नांव सिल्वेस्टर आनी हांव अल्कोहॉलिक्स एनॉनिमस हे संस्थेचो मेंबर वांगडी संस्थेचो आनी आयज हो व्हिडिओ कॉमेंट्स करपा कारण म्हळ्यार एक खेरीत भाशेन एक अवेरनस 5 वर्सां जालीं हांव प्रयत्न करतालो आमचे मेंबरा सांगाता रावन एक कोंकणी भाशेन आमचे गोंयच्या भावांक जे आमचे सोबर भाव आहाय सोऱ्यांतू पयस आहाय अल्कोहॉलिक संस्थेचे मेंबरा पासत आनी तेच भाशेन आमचे जे कश्टवताय जायते कुटुंब कश्टवताय सोऱ्यान आनी इश्टांचो सांगतो म्हणल्यार न्हू आमी सोऱ्याचेर कोंत्र न्हू आमी सोरो बरो सोरो पिवोंकूय केला जरी तर सोऱ्याचेर आमी कोंत्र न्हू बारा बंद करपाक कसले फंक्शन बंद करपाक आमचें ऑर्गनायजेशन वावरूना आमगे संस्था अल्कोहॉलिक्स एनॉनिमस संस्था म्हणटा ती जे कोणा बेबदिकायची पिडा लागल्या म्हणजे कितें बरो मनीस बरे भाशेन पितालो मागीर तो रिडू तेगे जिवितांत चड पिवप जालें आनी पीन तो मागीर दुयेंत पडपाक लागलो घरान लफडी करपाक लागलो काम वचना लागलो बायले भुरग्यां सतावपाक लागलो ते भाशेन हांव आहलो एकलो हांव आजून आहा म्हाका 19 वर्सां जालीं ह्या संस्थेन एक दीस करून तूं पयस आहा म्हणटा आयचो दीस व्हडलो हे वर्स तितू इम्पोर्टंट न्हू आमचे ते 1 डे एट अ टायम सो म्हाका हांव पितालो मोजी पितालो आनी म्हाका सोरो पियोंकूच जाल्लो एवरी टायम म्हाका मन सांगतालें बरे भाशेन पी बरे भाशेन पी बरे भाशेन पी खरें बरे भाशेन पिलां बरे भाशेन एन्जॉय केला पूण एक टायम येयलो सोरो म्हाका पियोंक लागलो आनी जेन्ना हांव सोरो पिता तेन्ना बरे भाशेन पियोंक वयतालो पूण केन्ना म्हाका बरे भाशेन जावूं ना हांव पीन घराक झगडी करप बायले मारप लास्ट इन शॉर्ट सांगपाक 27 वर्सांची सोऱ्यान म्हाका कोट्टी भिकारी करून सारको कोणशा बसयलो एक 60 वर्सां दादल्या भाशेन त्या टायमार पावून म्हज्या जिवितांत टर्निंग पॉयंट येता आनी हांव ह्या अल्कोहॉलिक संस्थेक पावता आनी थिंगसा म्हाका कळटा की पित्त मनीस वायट न्हू पिस्त न्हू तो एक दुयेंत मनीस आनी ही अल्कोहॉलिक्स एनॉनिमस संस्था आहा जी एक बेबदिकाय पिडे सापडल्या म्हणजे मनशाक पोतून सांगता बेबदिकाय पिडे सापडल्या मनशाक ही संस्था वावरता सो अल्कोहॉलिक संस्था 1935 स्टार्ट जाल्ली न्यूयॉर्क अक्रोन शारान डॉक्टर बॉब आनी बिल डब्ल्यू ह्या दोगांय भाव को फावंडर हे संस्था कॉमर्स हे को फावंडर डॉक्टर बॉब आनी बिल डब्ल्यू जेन्ना हे फर्स्ट टायम दोगो हॉस्पिटलां पडटाय सोऱ्या लागून एकलो दोतोर एकलो स्टॉक ब्रोकर आनी फर्स्ट टायम ते आपल्या जिवितांत 1935 एकमेकाक मेळटाय आनी एकमेकाक अनुभव दिताय ते तोंडा जे 15 मिनट बसून उलोवपा आसलो ते 5 वर बसून उलयताय आनी कितले कप ऑफ कॉफी पिताय ते आनी तेतून तेंची देवा कृपा देंवता की एक बेबद्याच्यान दुसऱ्या बेबद्या कडेन आपल्या अनुभव दिल्यार सोऱ्या उगडास येयना आनी हे भाशेन भाव 1935 ही संस्था कॉमेस जाली आनी आयज पासून ती संस्था जायती फुलल्या फांकल्या आनी ह्या संस्थेक दिशी जायते बेबदिकाय सापडल्यात बेबद्याच्या जिवितांत बरेपण हाडलां ह्या संस्थेन आनी त्याच भाशेन आयज संस्था अल्कोहॉलिक्स एनॉनिमस संस्था ग्रूप कोंकणी भाशेन आमचे गोंयच्या भावांक कितें भाशेन प्रयत्न करून आमी मुखार सरोन हो आयज ग्रूप ओपन केला कावन्सिलो ट्रिटी सेंटर होली ट्रिनिटी चर्च आहा हे चर्ची एक सकयल बेजमेंटान आमकां लुगार मेळ्ळा आयत्राक सोद्दा संडे आयत्रा 7 ती 8:15 ही मिटींग स्टार्ट जातली आनी उपकार मागोता हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करपाक कित्याक ही संस्था फुकट संस्था आनी बेबदिकाय पिडा कुटुंबीक पिडा सोरो एक पाट बेबदिकाय पिडा लागुल्ल्या मनशांक तेंगे कुटुंब काबार करून वयता आनी अल्कोहॉलिक्स संस्था कुटुंब एकठांयता आतां अल्कोहॉलिक्स संस्था जावन आसा एक संस्था लोकांची जी एकामेकाक आपलो अनुभव कळयतात आपल्या विशीं लागू जाल्ल्या प्रोस्टिट्यूटा विकतात हे संस्थेचो मेंबर वांगडी जावपाक कांयच फारीक करूंक नाका आमी आमच्याच पयशाच्या आदारार जियेता आनी हे संस्थेक खंयच्या सोयरीगत ना कसल्याच भासाभासान पडना न्हय म्हूण कसल्याच कारणाक मत दाखयना कसले राजकीय जावं सामाजीक वेव्हारांतूय पडना आमची जावन आसा एकूच चिंतना म्हणल्यार सोऱ्याच्या उगडांतल्या मेकळ्यार रावपाक आनी हेरांकूय सोऱ्याच्या उगडाक पिडेक सांपडल्या भावाक ओ भयणाक ओ लोकांक मेकळेपणाची वाट दाखोवपाक भाव इश्टांदो ही संस्था खंयच्या ऑर्गनायजेशन इनवॉल्व जायना खंयच्या रिलीजनाचेर उलयना खंयच्या पयशांचेर उलयना कोणागे पयशे घेयना आमच्यान आमची तोंडां पब्लिकली दाखोवपा जायना जावं नांव पत्रांचेर रेडिओचेर घालूं जायना कित्याक अल्कोहॉलिक संस्था ही संस्था फकत संस्थेन मेंबर जातो जाल्यार फकत खोशी दाखोवपा जाय सोऱ्यान तूं पयस रावपाक आनी उपकार मागता तुमी येतले आनीक हो व्हिडिओ शेअर करूय दुसऱ्या कुटुंबांत पावोय ही फुकट देवान फावो केला संस्था तीच संस्थे फायद करून भावन दुसऱ्या कुटुंबां बरेपण हाडपाक सो आयज जें दिसता लायफ इजी बरें लंडन शारान तितली जायती बिबदिकायची पिडा आयज कुटुंबीक जिवितांत भितर सरल्या आयज घरा भायर आसता हे सोऱ्याचे पिडेन आमी फकत सोऱ्याची फकत मजा चोयताय युट्यूबाचेर वॉट्सॅपाचेर जावं फेसबुकाचेर सोऱ्याची मजा चोयताय आनी खरें पावून तुमी सोऱ्या लागून आयज मोजयेक भितर सरलो सोरो आयज सोऱ्या लागून कितलीं कुटुंबां लासताय
पाय आसन पाय ना भुरग्यांक सोऱ्यान काबार जालो आहा. घोव आसन घोव ना बायलेक सोऱ्यान काबार जालो आहा. पूण हें आमकां कोणाक करपा नाका. पूण सोरो आमकां आमगे बायले कडच्यान आमगे फॅमिली कडच्यान पयस वता. जाल्यार तुका आनी म्हाका हो उलुगार आहा. अल्कोहोलिक्स अनॉनिमस ग्रूप कोंकणी भाशेन कमेस जाला. शेअर करचो गोवन चॅनलांचेर, गोवन कम्युनिटीचेर, गोवन फेसबुकाचेर, खंयच्याय ग्रुपाचेर आहा जाल्यार बाबा तो ग्रूप शेअर करचो की एक बरी खबर जी हिस्ट्री कोंकणी ग्रूप अल्कोहोलिक्स अनॉनिमस आसता. एक सफरींग अल्कोहोलिकाक हॉन्सलो होली ट्रिनिटी चर्च इन द बेजमेंट सदां 7 ते 8 15 जातली आयताराची. देव बरें करूं.